दिवचलच्या वाळशी वाठारांत बिरेस्तारा राती 9 वरांचेर गाडयेन धपको मारिल्ल्यान एका पाड्याचो बळ गेलो. ह्या अपघाता उपरांत मात वाहनासयत चालकान फुज्ज्यो काडल्यो. दिवचल शारांत सध्या हिडग्या गोरवांची समस्या कायम आसा. शारांत भोंवपी गोरवांक धरपाची मोहीम परत सुरू जाल्या खरी, मात हेडगी गोरवां कमी जायनात. देखून फाटल्या 4 म्हयन्यांत रस्तो अपघातांत दिवचल शारांत 5 गोरवांक मरण आयलां. गोरवांचे अपघात आसा ते जायत आसा. आमच्या बायपास आसा गोवा हायवे, थंय पयली 4 गोरवां हें केल्लीं. मागीर त्या दिसा राती आनी बरो पाडो थंय एक्सिडेंट जावन मेलो सरकारा कडेन. म्हणजे आमी लोकां कडेन म्हणजे शेतकऱ्यांक विनंती करता की तुमी गोरवां रातची सुरू जाता, दिसाची सुट्टा म्हण आमी लोकांक दिश्टी पडटा. व्हडलेशें आमी कांय म्हणिना, पूण शक्यतो परत परत विनंती करता की रातची सुरू जाता म्हणून. म्हणून परत एकदां हांव हात जोडून विनंती करता शेतकऱ्यां कडेन की तुमी गोरवांक मारून उडयता, म्हणजे तुमी सोडटा, एक्सिडेंट जाले काय अपघात जो जाता तेकाय त्रास जाता आनी तुमकांय त्रास जाता. म्हणजे तुमची गोरवां गेली. कालचो जो पाडो आसा तो सामको ढस्त पुष्ट जाडो बरो पाडो, म्हणजे जर तो म्हाका दिसता आमच्या सिंधुदुर्गान बी तेजो वापर करता आसले लोक, म्हणजे शेताक बी, पूण हांगा तेजो बळी गेलो. म्हणून रातचे मागीर आमचो तो उदय कशाळीकर हांव अशें मेळून तेका सायडीक काडलो आनी आज आमी सकाळीं फुडलो. म्हणजे आमी आमकां इतलें वायट दिसता मना कडेन की हें परत परत कितें सांगून सांगून जर गोरवांचें एक्सिडेंट जाता जाल्यार आमी आनी आनी कितें हें करतले. म्हणून आमी परत परत शेतकऱ्यांक विनंती करता की तुमची गोरवां सोडूं नाका. आमी सगळ्या नगरसेवकांकूय सांगलेलें आसा, तेंकां मॅसेज धाडलेले आहा की गोरवां बद्दल सगळ्यांक सांग म्हाजी मॅसेज केल्ली आहा की आमी गोरवां धरपाक चालू केल्यात. रातचे 8 ते सकाळी 6 पर्यंत गोरवां धरपाचो आमचो प्रोग्राम चालू आसा.